While the skies remain dry, farmers continue to work under the scorching sun, carrying the burden of their fields and families. With every passing day without rain, their hopes fade, but they continue to sow, pray, and wait for the monsoon to save their crops and livelihood. Farmers in Ravona are working under a scorching sun during the monsoon season, when fields should be receiving heavy rain. With rains delayed, they continue farming in harsh conditions, hoping the monsoons arrive in time to save their crops. कशाला काढूच पडलं ना वयर पाट काढून 4 दीस लागता आमकां. 4 इतली मोठी उदक हाडली जायत सकाळी इतल्या पावता शेतां सबन कुल्ल्यो. इतले कुल्ली डॅमेज करतात. भरपूर एवढ्या नेलो रोखडे तेवढे वळा घालतात. आणि बुराक मारून उदक कशीन व्हरता. सकाळी येयले येचे थोडे येयले आमगेले आमकां वयर वयली आमकां एक लागता तो वयर लटयता इतले लागता. 4 दीस पाट काडचे पडटा आनी आख्खो दीसभर भाटकारांक पावस ना कशी करतात तुम्ही आता. पळय ना जाल्यार सोडपाचें अर्दगुट करून सोडपाचे. हय तसो केलो म्हूण पावस फुकट. पूण कितें जाता शेतकाराक कितें मेळटा ह्या हेजेर. काय मेळना 10 रुपयान पसून बतास पडना. कितें जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमकां कितें दिता. आमकां कांयच ना दिल्या पसून आमकां कांय ना. ह्या पयलीं भात पसून बिमा हाडले आनी कितें तुमचे कडेन नाच केले. शेतकारा फुड्या पावले ना. पावले ना. रोयन तांचे फुड्या पावले ना. जाल्यार उदक ना जाल्यार मरतलो. आतां साडी मारली ना ताका उदक नासतना साडी मारूंक कोता येना तो चड मरतलो. वाडपा नाका ते साडी मारता न्हू आतां. म्हण केन्ना म्हणल्यार अंदाज आसा तुमकां पावस येयत आतां बेगीन. कोण म्हणटा 20 तारीख जाल्यार आज 20 तारीख जाली. हांव म्हणलें 20 तारीख जाल्यार पावस धडना म्हणलें. कित्याक तुमचो एक अंदाज आसा शेतकारांलो की अमक्या टायमार येतलो. पयलीं कितें ह्या म्हयन्याक कालच्या म्हयन्याक पावस धरतालो. आज जून काबार जालो. जुलया पावलो तरी पूण पावस ऑगस्ट लागल्यार पसून पावस धडपा ना. For generations, traditional farmers have sustained agriculture, often without profit, cultivating land to feed their families as well. With limited government support, they continued to struggle silently, working daily in the fields without complaint. पावस म्हणल्यार आमकां त्रास जाता कित्याक पावस आसल्यार आमकां फायदेशीर आसलो. नाय जाल्यार फायदेशीर आसलें पूण पावसा मुखार शाणपण चलना न्हू. चलना पावसा रोवपा म्हणटा. पूण हांगच्यान उदक हाडटा तें कितें जातालें. उदक हाडटा म्हणल्यार मेन म्हणल्यार ती घराक 2 एक महेश जालें आनी ते सायडी लोक महेश जाले म्हण तूं सामकें सांगल्यार पसून ती पायप उदक सगळें तें उश्टी तें सगळें पाटां तें सगळें शेतां येता मागीर दुशीत जाता. आनी दुसरें म्हणल्यार तें सगळें माती आमी काडून उडयची पडटा आनी पाट काडटा आसतना आमकां कांय पयशे दिना ती तुक्या उदक भाटा लायता. Farmers say cultivation is becoming increasingly difficult and fear they may have to abandon crops if rains do not come soon. They warn that both delayed rainfall and sudden heavy rain later could damage crops. Entirely dependent on the monsoon, they now anxiously wait timely rains to save their fields and livelihoods. ते आणि कसं जातले मरण वचपा न्हू ते. आता उदक ना काय ना मागीर ह्या टायमार तुमगे रोवन जाताले. हय ह्या टायमार आमगे रोवन जाताले. आता पळय जून अर्द जालो मरे पावसू ना. आनी आतां फायदो कितें हेचो रोवन. ना फायदो काय ना तेजो. आनी तुमी रोव घातलो कितें जाला. रोग घातलो पळय आतां मरपा येयलो पळय आतां. म्हण ताका आतां उपाय काय ना. पावसा वयर सावन उदक हाडूं पडटा म्हणल्यार आमकां उदक तें मेळना. कुल्ली सगळी वडयता. पाट काडून हाडली न्हू आमी ते सगळी वडयता. कुल्ल्यो. हय मागीर तें उदक येयना इतलें येता तें इल्लें उदक ह्या शेतां पावता. पावपान कितले लोक शेत रोयता हांगा. भरपूर लोक शेत रोयता. हय लोक भरपूर रोयता. म्हणल्यार आनी हो जर पावस आतां मागीर सुद्दां लेट झडल्यार तुमकां फुडली बऱ्या पडटलो काय ह्या पिड्ड्यार जावन येतले. मागीर पावस चड लागता पळय. आतां येयलो जाल्यार आमकां फायदो न्हू मातसो. Like, subscribe, and get notified.